म्हजो विधानसभेतलो सहकारी बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्स आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो लिडर बाब सुदीन ढवळीकर अत्यंत महत्वाच्या अशा प्रश्नाचेर सरकाराचें एटेन्शन वचपा खातीर आज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतात. सगळ्यात पयली गजाल म्हणजे SSCच्यो एग्जामी. आता जेन्ना SSCच्यो एग्जामी सरकारान पोस्टपोन केल्ल्यो तेन्ना गोंयांत 3 केसी आशिल्ल्यो आनी मार्चाच्या 26 तारखेक सरकारान डिक्लेअर केलें की ह्यो एग्जाम्स आमी पोस्टपोन करता म्हणून. आता एप्रील जालो, मे जालो आनी आज जेन्ना केजीस 36चेर पावल्या आनी त्यो कितल्याचेर पावतले म्हणटा कोण सांगपाक नकळो तेन्ना सरकार ह्यो एग्जामी घेवपाक सोदता. 2-3 दिसां पयलीं हांवें सरकाराक मुख्यमंत्र्याक लेटर बरयल्लें आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडिल्लें की खुबश्या राज्यांनी SSCच्यो एग्जामी कॅन्सल केल्यो आनी तांणी ऑल्टरनेटीव मेथड काडलो. फॉर एग्जाम्पल पंजाबचें राज्य आसा, मध्य प्रदेशचें राज्य आसा, छत्तीसगडचें राज्य आसा आनी SSCच्यो एग्जामी कॅन्सल केल्यो आनी तांणी SSCच्या सगळ्या भुरग्यांक फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म, प्रिलिम्स ह्या 3 रिजल्टांचेर एवरेजीच्या बेसिसाचेर तांकां प्रमोट केलें, ग्रेड दिल्यो. आनी म्हणून हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन मागिल्लें की एज्युकेशनल एक्सपर्ट्स जे आसात तांचे कडेन कन्सल्ट कर आनी कितें तरी ऑल्टरनेटीव मेथड हाका काड. कारण आयच्या परिस्थितीत एग्जाम घेवप 18,000 भुरगे आनी तांचे पेरंट्स हांकां कितले रिस्क आसा हें आमी कोणूच पळयना काय कितें अशें म्हाका दिसता. आनी हांचेर फाल्यां कितेंय जर प्रॉब्लेम जालें जाल्यार हाची जबाबदारी कोण घेतलो असो एक प्रश्न सगळ्यांच्या मुखार पडटा. आज भुरग्यांच्या भितर बरें अनिश्चितेचें वातावरण आहा कारण भुरग्यांक मास्क घालून पेपर बरोवचे पडटले. 2,000 कमीत कमी तांकां रूम्स जाय पडल्या. ते आतां 2,000 रूम्सां भितर ते बसयतले भुरग्यांक. थोड्या रूम्सांनी अनुकूळ परिस्थिती कितें आसा थोड्या स्कुलांनी. आनी सगळ्यांत गजाल म्हणजे आयची जी लॉकडावन गायडलायन्स आसा, लॉकडावनाची गायडलायन्स आसा त्यो गायडलायन्स कितें म्हणटात? त्यो गायडलायन्स म्हणटात स्कूल्स, कॉलेजीस, एज्युकेशनल ट्रेनिंग, कोचिंग इन्स्टिट्यूशन्स एक्सेट्रा वील रिमेन क्लोज्ड अशी ह्यो गायडलायन आसा. म्हणून म्हजी परत एकदां सरकारा कडेन मागणें आसा की मुख्यमंत्र्यांनी हातूंत, मुख्यमंत्री स्वता एज्युकेशन मिनिस्टर आसा, तांणी हातूंत लक्ष घालचें आनी ह्यो एज्युकेशनल एक्सपर्ट्सां कडेन उलोवन ऑल्टरनेटीव कितें तरी अरेंजमेंट करचो. अजुनूय वेळ गेल्लो ना. दुसरी गजाल आसा, काल आमी पळयलें पयर दिल्लीच्यान जी ट्रेन आयली ह्या ट्रेनी भितर अर्दे लोक हे गोंयकार नाशिल्ले, अर्दे लोक गोंयकार आशिल्ले. थोडे लोक बेश्टे फॉल्गां मारपाक आयिल्ले. तातूंत भितर रशियन सुद्दां आयल्या त्या ट्रेनींतल्यान. हनीमून कपल्स त्या ट्रेनींतल्यान आयल्या. आनी सगळ्यां कडल्यान सरकारान 2,000 रुपया स्टेशनाचेरूच पयशे कलेक्ट केल्या. सरकारान एक पॉलिसी डिक्लेअर केल्ली की जो गोंयकार गोंयांत परतो येतलो त्या गोंयकाराक आमी क्वॉरंटायनय करपाना पयशे घेवन आनी ताजी टेस्टूय आमी पयशे घेवन ताका चार्ज कांयच भरचे पडपाना असो स्पश्ट पॉलिसी धोरण सरकारान अनावन्स केल्लें, जें आमी वेलकम केल्लें सगळ्यांनी. पूण आज अशें लक्षांत येता की पयर पयशे घेतल्या ते सगळ्यां कडल्यान पयशे घेतल्यात, सरसकट गोंयकारां कडल्यान सुद्दां पयशे घेतल्यात. खुबशे लोक बाबडे पयशे ना म्हणून उरले थंय. तांणी मागीर सोयऱ्यांक फोन करून आपयले. आनी म्हणून आमची मागणी आसा की जो गोंयकार परतो येता गोंयांत, तातूंत भितर सी फेरर्स आयले, सगळे आयले, कारण तेय गोंयकार. जे कोण गोंयांत परते येतात तांकां टेस्ट आनी क्वॉरंटायनाक गव्हर्मेंटान चार्ज करचे न्ही. जे तांची पॉलिसी आशिल्ली तीच पॉलिसी तांणी मुखार व्हरची अशी आमची मागणी आसा. तिसरी गजाल, हे जे येतात लोक हांकां रिजल्ट येय पर्यंत मडगांवां तांणी स्टेडियमाचेर दवरिल्ले. तांची परिस्थिती जर पळयत, म्हाका रातचो 12-1 सुद्दां लोकांनी फोन करून सांगलें की आमकां जेवण ना, आमकां कांय ना, आमकां न्हिदपाक अशें कदेलाचेर त्या स्टेडियमाचेर ईस्ट स्टँडाचेर तांकां घाल्ले.
थंय न्हिदपाक सुद्दां सारकें हें ना, कदेलाचेर आमकां कितें घालून न्हिदपाची परिस्थिती, अशी परिस्थिती आशिल्ली. सकाळीं 6 वरां पर्यंत 7 वरां पर्यंत ते थंय उरल्यात. रिजल्ट येतकीर तांकां मागीर धाडल्यात. म्हाका दिसता दे डेफिनेटली डिजर्व ए बेटर ट्रिटमेंट. आनी म्हणून म्हजी सरकारा कडेन मागणी आसा की हे जे लोक अशे येतात तांकां एटलिस्ट ट्रिटमेंट ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर तरी ट्रिटमेंट दियात. अशे पद्दतीन तांकां रातभर तांकां जेवण नासतना तुमी दवरनाकात. कारण तुमी ऑलरेडी तांचे कडल्यान आनी 2,000 रुपया कलेक्ट केल्ले सगळ्यां कडल्यान. ही अत्यंत म्हत्वाची गरज आसा. हातूंतल्यान एक रॉंग मेसेज सगळ्यांक वता. चवथी गजाल, मायग्रंट वर्कर्स आज मोठ्या प्रमाणाचेर रस्त्यांनी भोंवपाक लागल्या, येवपाक लागल्या. आतांच मडगांवां एका शेतांत सुमार 150 सुमार मायग्रंट लेबर आसात. तांकां कोणे तरी सांगलें की फाल्यां उत्तर प्रदेशाक गाडी वचपाची आसा म्हणून. पूण ते आजूच आयल्यात. तांकां शेल्टर होमाक जागो ना म्हणून तांकां तांणी वचून भितर घेवना. हांवें आत्तां हाजे कडेन मागणी केल्या की तांकां भितर घेवचें म्हणून अरेंजमेंट करून. पूण आज सगळे कडेन अशी परिस्थिती जाल्या की अफवा चलतात. मायग्रंट लेबरांचे जे हांगाच्यान वता ट्रेन, थंयच्यान ट्रेन वता. तेन्ना हो प्रोसेस गव्हर्मेंटान जाता तितले बेगीन स्ट्रीमलायन करचो. तांची नांवां सारकीं परती रजिस्टर करून घेवची. तांकां कोण वता तितल्या लोकांक आपोवचे. थंय ना जाल्यार 1,000 कॅपेसिटी ट्रेनीची स्टेशनाचेर 1,500 लोक जमतात आनी ते मागीर थंय इश्यू करतात. पयर एक दीस पुलिसांक लाठीचार्ज करचो पडलो. आनी म्हणून म्हाका दिसता हे मायग्रंट वर्कर्स पळय आसा तांकां जाता तितले बेगीन खंय आसा ते रस्त्याचेर आसा, खंय आसा ते व्हरून तांकां ह्या शेल्टर कॅम्पांक दवरून ज्या दिसा ट्रेनी वतात त्या दिसा तांकां तितले 1100 वता जाल्यार 1100 लोकांक ट्रेनीचेर व्हरून स्टेशनार व्हरून तांकां ट्रेनीन बसोवपाचें. हें मातशें जर स्ट्रीमलायन करत जाल्यार आज जें चलना भायर आनी तातूंतल्यान पॅनीक जाता, मोठ्या प्रमाणाचेर पॅनीक जाता. म्हणजे अशें हांव म्हटलें की SSCची एग्जामी वेळार 18,000 भुरगीं आसा. तांचे पेरंट्स कितले जाले? SSCची एग्जाम बरोवपाक वतना प्रत्येक भुरग्याक सोडपाक आवय बापूय वतलोच. तांचो कोणा कडेन संपर्क येता, कितें येता हो विचार केलो जाल्यार कितें जातलें म्हणटा तें कळना. त्याच भशेन मायग्रंट लेबर आज सगळे कडेन भोंवतात. पयर म्हाका मडगांवच्या त्या रस्त्याचेर आर्लेम थंय मुखार वता आसतना आमोरा म्हणटा थंय वचून आमी तांकां हाडून चीफ सेक्रेटरीक सांगून थोड्यांक धाडले बसी हाडून बी. आनी ते पोटले घेवन नाल्यार रस्त्या वयल्यान वचपाक लागता. म्हणटा आमी वता रस्त्या वयल्यान वता, खंय वचपाचें थंय, खंय पावता थंय पावता. हें जावचें न्ही. हें जाता तितलें बेगीन स्ट्रीमलायन करचें अशें म्हजी मागणी आसा. त्याच बरोबर हांवें एक मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयल्लें. मार्जिनल सॅक्टर हांची इकॉनॉमी रिवायव करपा खातीर. तातूंत भितर रिक्षावाले, मोटरसायकलीचे पायलट, टॅक्सीवाले, रेंट ए कॅब, रेंट ए बायक, गाडेवाले, खाजेकार, चणेकार, पोदेर, हे सगळे मार्जिनल सॅक्टर जाचे आमी सामके बारीक घटक म्हणटा ह्या समाजाचो, आज तांचे मुखार अत्यंत वायट परिस्थिती आयिल्ली आसा. जात्रा ना, फेस्त ना, खाजेकार, चणेकार हे सगळे वाऱ्यार पडल्या. मोटरसायकलीचे पायलट, रिक्षा, टॅक्सी हे सगळे पायलट सगळे जाण वाऱ्यार पडिल्ले आसा. अशे हे सॅक्टर आतां पाववाले पावाचो रेट वाडोवपाचे मुडांत आसा. हांकां सगळ्यांक आमी म्हणिल्लें तांकां इकॉनॉमीक पॅकेज जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान डिक्लेअर करचें आनी तें व्हडलेशें जायनात. हांवें एक डिटेल नोट चीफ मिनिस्टराक बरोवन दिल्लो आसा. हांव थोड्या इकॉनॉमिस्टां कडेन, थोड्या प्रोफेसरां कडेन उलोवन आनी अशें तातूंतल्यान अशें लक्षांत आयलें की 100 कोटी जर सरकारान पंप इन करत जाल्यार ह्या सॅक्टराक इमिजिएट रिलीफ मेळपाक शकतली आनी ती सरकारान दिवची अशें म्हजें सरकारा कडेन मागणें आसा. कारण आतां कोवीड फंड आसा, कोवीड फंड सरकारान कलेक्ट केल्लो आसा. हांव नकळो कितलो कलेक्ट केलो तो कोवीड फंड कितलो कलेक्ट केला, कित्या खातीर मोडटात तेंय सरकारान म्हाका दिसता आज पब्लीक करप गरजेचें आसा. आतां लिडर ऑपोजिशनान ज्यो गोश्टी सांगल्या त्यो इतल्यो भयानक आसा. ताचें एक उदाहरण कालचें सांगता. 6 भुरगीं बेंगलोरच्यान उच्च शिक्षीत ज्यांनी BE कंप्युटर, BE इलेक्ट्रॉनीक केल्या, मोठ्या आस्थापनात काम करतालीं, सकाळीं 9 वरांचेर ती पोळे ह्या आमचें जें भितर घेवपाचें स्टेशन आसा बॉर्डर थंय आयिल्ली. 3:30 पर्यंत ती मडगांव पावयली. मदीं कितें केलें तें आमी नकळो.
3:30 ते 6:30 तांकां चेकिंगा ID हॉस्पिटलां हाडली आनी ID हॉस्पिटलां तांचें चेकिंग सादारण 9:30 करून तांकां टुरिजम रेजिडेन्सी फर्मागुडी हांगा क्वॉरंटायन केली. आतां 9 आयिल्लीं 6 भुरगीं सबंद दीस कांयच करनासतना तांची चॅकिंग करनासतना ती हाडली. आनी हो सुतोवाच हांवें बरोबर पयलो लॉकडावन जेन्ना सी फॉरर्स आनी बाकीचे लोक जेन्ना गोंयांत येतले आनी तांकां हाडपाक जाय अशें केल्लें, किंवा भायले फॉरेनांतले लोक जे आसा आमचे गोंयकार जवळ जवळ 1,00,000 लोक फॉरेनाचो आसा तांचे खातीर सोय पयलीं करा आनी मागीर हांकां हाडपाक सुरवात करा. हो सुतोवाच तेन्ना केला. आज हेल्थ मिनिस्टराचो स्टेटमेंट आसा की आपूण 60+ व्हेंटिलेटर्स तयार करता म्हणून. म्हाका ह्या सरकाराक विचारपाक जाय की इतले म्हयने तुमी कितें केलें. आज तुमी इतले लोक गोंयांत घेतले, मान्य आमचेच लोक, पूण तांचे खातीर फेसिलिटीज कितें. क्वॉरंटायन करपाक तुमचे कडेन परिस्थिती बिकट आसा. आमच्या नेहरू स्टेडियमाचेर जे लोक थंय खुर्चेर न्हिदल्या किंवा खुर्च्यो पोंदां न्हिदल्या ते पळोवन आमी गोंयकार अशा परिस्थितींत जगपाचें काय कितें हो प्रश्न येता. कारण प्रत्येकाचें घर आसा पूण घरां वचूं शकना. तिसरी गोश्ट, जे टेस्टी खातीर 2,000 रुपया घेतल्या ते गोंयकाराचे सुद्दां घेतल्या. जे क्वॉरंटायन गोंयकारां केल्या ते गोंयकाराचे पयशे घेतल्या. आनी इतलेंच न्हय, अशी एक कंप्लेन काल म्हज्या हातांत पावल्या की बॉर्डरी वयल्यान रातचे लोक भितर सरता. आज जे पेशंट वाडल्या जवळ जवळ 35+ जाल्या, हे क्वॉरंटायन केल्ले पेशंट आसा. ह्या पेशंट बरोबर बाकीचे जे क्वॉरंटायन केल्ले लोक आसा, त्या शिवाय हे पेशंट सगळे कडेन भोंवल्या. हाची जबाबदारी आज कोणाची? सरकाराची काय कोणी घेतल्या, कितें घेतल्या, ह्या बद्दल सुतोवाच गव्हर्मेंटान करपाक जाय. ह्याच बरोबर ऑस्टेरिटी मेजर्स गव्हर्मेंटान आज पसून कितें केले तेंय लोकांक कळपाक जाय. कारण आज एक सर्क्युलर आयला आनी सर्क्युलर पळयल्या नंतर हे 3 म्हयने पयलीं कोवीड जावचे पयलींच ही चाल आशिल्ली गव्हर्मेंटा कडेन. कारण हांव स्वता तेन्ना म्हटलां की गव्हर्मेंटाचें फायनान्शियल पोजिशन इज शेकी म्हणून. आनी ते सर्क्युलर कोविडचो विशय घेवन आज काडला. आनी ते म्हणजे हावस जो स्कीम आशिल्ली हावस बिल्डींग एडवान्स स्कीम, ती विड्रॉ जाल्या आज पासून. ही 88तले इतले चीफ मिनिस्टर जाले, कितले जाण चीफ मिनिस्टर आयले गेले, पूण प्रत्येकान ही गव्हर्मेंट जो स्टाफ आसा तांचे खातीर हावस बिल्डींग एडवान्स आज पर्यंत सगळ्यांक दिला. आज ह्या गव्हर्मेंटान फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री आफ्टर 1988 ही विड्रॉ केल्या. हाजे वयल्यान एक लक्षांत हाडात की गोंयची फायनान्शियल पोजिशन कितें जाल्लें आसा तें. आनी म्हजे म्हायती प्रमाणे जो फंड्स येता तो फंड्स लोकां पर्यंत पावपा खातीर ताणें फायनान्साचेर व्हायट पेपर काडपाची आवश्यकता आसा. आनी हांव डिमांड करतां मगो पक्षे वटेन, त्याच प्रमाणे आमी तिगूय जे बसले तांचे वटेन, की तांणी इमिजिएट हो फायनान्शियल कंडिशन ऑफ गोवाचेर व्हायट पेपर काडचो आनी ऑस्टेरिटी मेजर्स गव्हर्मेंटान आज पर्यंत कितें घेतले तेंय लोकांक सांगचें. कारण हे जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा दीस रात काम करता, कारण हेतूंत पुलीस आसा, डॉक्टर्स आसा, नर्सीस आसा, हे सगळे लोक तातूंत आसा जे प्रत्येक दिसा ह्या कोवीड खातीर काम करता. आनी तांचे जर सोयी आज विड्रॉ करपाक लागले जाल्यार तांणी मुखार करपाचें कितें काय म्हणून. त्याच प्रमाणे आजून वचून गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान कितें आमकां दिलां तेंय आमकां कळुना. कोण म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंटा पयशे दिल्या, ते दिल्या जाल्यार कितले दिल्या, बाकीच्या डिपार्टमेंटाक कितले दिल्या. कारण 20 लाख कोटी रुपया आज डिक्लेअर केल्ले आसा. हे पयशा खातीर मुख्यमंत्री विविध डिपार्टमेंटाच्यो मिटिंग्स घेता. त्याच बरोबर मुख्यमंत्री विविध जे मोठे बिझनेसमॅन आसा, आमचे गोंयांत जे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा तांचे कडेन मिटिंग्स घेता. जर ह्यो मिटींग घेता जाल्यार मुख्यमंत्री कशें करतलो.
तें आमकां कळपाची आवश्यकता आसा, लोकांक कळपाची, आमकां म्हणजे लोकांक कळपाची आवश्यकता आसा आनी तें ताणें सांगचें लोकां खातीर. तिसरी गोश्ट, हे जे व्हेंटिलेटर्स येतले ते केन्ना बसून येतले, कारण पेशंट वाडीत आसा. महाराष्ट्रांतली परिस्थितीचेर हांव उलयना, इट इज वर्स्ट म्हणून हांवें आयकलां आज सकाळी. आनी आमकां महाराष्ट्र इज जस्ट बॉर्डर ऑफ गोवा, वन सायड बॉर्डर ऑफ द गोवा. आनी अशा परिस्थितींत आमचे कडेन जर सोयी ना, कारण वानखेडे स्टेडियमा सारक्या स्टेडियमाचेर आज 1000 कोटी आज घालता. हाजे वयल्यान महाराष्ट्राची परिस्थिती पळया तुमी. जितले स्टेडियम आसा तितले रिजर्व करा असो सुतोवाच मुंबईत गेल्लो आसा, म्हणजे महाराष्ट्रांत गेल्लो आसा. आनी अशें आसतना जे लोक येतात तांची जबाबदारी आमी गोंयांत कशे घेतले. हे जर पेशंट झपाझप वाडपाक लागले जाल्यार ते तांकां खंय क्वॉरंटायन करतले. पेशंट जर सिरियस जाले जाल्यार तांकां खंय दवरतले. हें गव्हर्मेंटान पयलीं सांगचें आनी त्या नंतर बाकीच्यो सोयीस्कर बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसात त्योय सांगच्यो. तिसरी गोश्ट आसा की कोऑपरेशन डिपार्टमेंटान एक सर्क्युलर काडला आनी ह्या सर्क्युलरान कितें सांगलां की जी लोनां आसा ताका आमी फक्त मॉरेटोरियम दिता म्हणून. आतां कोऑपरेटीव सॅक्टर हो खंयच्याय स्टेटीचो बॅकबोन आसता आनी जेन्ना हो बॅकबोन आसता तेन्ना कोऑपरेटीव सॅक्टरान जो इंट्रस्ट आसा, पेनल इंट्रस्ट, कंपाउंड इंट्रस्ट, हो पयलीं विथड्रॉ जावपाक जाय. सिंपल इंट्रस्ट आनी रिशेड्युलमेंट ऑफ लोन. आनी हो सिंपल इंट्रस्ट कसो कमी करचो ताजेर तांणी सुतोवाच करपाची आवश्यकता आसा. ते तातूंत कांयच ना. आनी त्या खातीरूच आतां जे 20 लाख कोटी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान दिला तातूंतले कोऑपरेटीव सॅक्टरा खातीर कितले पयशे येतले. शुगर फॅक्टरी खातीर महाराष्ट्रांत पयशे म्हणटा, गोंयच्या शुगर फॅक्टरी खातीर कितले पयशे दितले, दूद डेअरी खातीर कितले पयशे दितले, हे सगळे लोकां पर्यंत पावपाक जाय. ताचोय सुतोवाच मुख्यमंत्र्यान करपाची आवश्यकता आसा आनी तो ते करतलो अशें आमकां दिसता. आमी बेगिनात बेगीन ह्यो गोश्टी लोकां मुखार व्हरतले. SSC exams हांवें उलयल्लें की कोरया म्हण बेगीन. बट SSC exams आतां सिट्युएशन इज बॅड. महाराष्ट्रा द सिट्युएशन इज सारकें वेल डिफायन्ड. तेजेर आमी उलयची. बट आमगेली ऑलमोस्ट 30 ऑड केसीस, ऑलमोस्ट 40 केसीसांची पावपार शक्यता येयल्या. नाव वी हॅव रिटन टू द गव्हर्मेंट, चीफ मिनिस्टराक की एग्जाम्स पोस्टपोन करप. पोस्टपोन आनी कोण करपाची आनी परिस्थिती ना. एक्चुअली कॅन्सल करपा परिस्थिती आहा. अदर स्टेट्स हॅव कॅन्सल्ड इट. दे हॅव ऑलरेडी कॅन्सल्ड इट. सो how to draw up marks, how to draw up marks also is explained. They have got already 20 marks internal assessment, so they can just multiply. Or there are experts, they may even have experts who decide what to do and they may conduct it, because parents are मध्ये मातशे भंय आयल्या. They are a little bit scared भुरग्यांक कितें सिट्युएशन जायत काय म्हण. आतां SSC एग्जामाचेर MAची ऑर्डर आहा, ऑपरेशन लिडरान उलयलां, तेजेर हांव उलयना. आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमगे क्वॉरंटायनाचेर जे पयशे घेताय, जे टेस्ट घेताय. आमगेले भुरगीं गेले केरला गेले, तांकां क्वॉरंटायन चार्जीस गेले नाय. तांकां 14 days क्वॉरंटायन फ्री दिल्या. तांकां सीम कार्ड दिलां, तांकां फूड फ्री दिलां. आनी म्हाका दिसता आमगे गव्हर्मेंटाक ही लॉज जरी तर वी आर चार्जिंग पीपल and we are making people to suffer on the stadium and suffer on the roads. I think it is not it shows गोंयचो गव्हर्मेंट आमगे लोकांक कितकोन त्राता करता. आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आज एक ट्वीट येयल्या तुगेली जयशंकरागली. and what is the tweet saying? It is saying glad to felicitate return of Maharashtra residents from abroad. Planes from UK, US, Malaysia, Singapore, Bangladesh,
Philippines, Kuwait, Afghanistan, Ethiopia, Oman have already come on. Based on a letter, he refers letter from the Chief Minister of Maharashtra, that is Aditya Thackeray. And you know what he writes? He writes on 18th की आपणागेले लोक इथं आहे म्हणून हुई स्ट्रँडेड आहे म्हणून आडमो आनी ओगडे ट्वीट येता आमगे चीफ मिनिस्टरान कित केलां जावं आमगे गव्हर्मेंटान कित केलां आमकां फोन येताय डेली लोक रडटा ऑलमोस्ट कित म्हूण रडटा आमी कॅम्पान आहाय म्हूण कुवेट एंड अदर प्लेसीस वी हॅव गॉट नो प्रॉपर फॅसिलिटीज फॉर फूड म्हणून दे क्रायींग पेरंट्स आर क्रायींग हियर आनी एअरपोर्ट आमगे उदक जायना आमगे लोकां हाडपाक महाराष्ट्र इज ब्रिंगिंग केरला इज ब्रिंगिंग नथिंग इज हॅपनिंग लंडन सा पॅसेंजर येयले सगळ्या सा पॅसेंजर येयले इंडियन एअर इंडिया इज सेइंग दॅट दे आर नॉट गेटिंग गोंयकारांक जे येवपाक सोदताय केरला बी तुमगे स्टेटीचो लोक महाराष्ट्रान ते घेवपा नाय म्हणून तेंक सायडीन दवरले आमगे लोकां हाडपाक चीफ मिनिस्टरान कित केलां जावं गव्हर्मेंटान कित केलां आमी वी आर नॉट ओपोजींग एनीबडी वी आर नॉट क्रिटिसायजींग एनीबडी बट आमगे लोक येवपाक जायो इट ट्वीट इज इनफ फॉर वॉट इज हॅपनिंग आतां मोस्ट अदर थिंग्स आर आय थिंक बॉर्डरीचेर जायते ट्रक वयताय एसेन्शियल्स जावं तुगेले मोपा एअरपोर्टाक ट्रॅफिक येता खूब कांय चॅक जायना थिंगा फ्री मुवमेंट जालो आहा प्लस वेजिटेबल्स इतू वस्तू ट्रक वयता येताय कांट वी लिमीट सम थिंग्स बिकॉज हे टायमाचेर आमकां कितें जाय कांट द गव्हर्मेंट लूक इन टू दोज थिंग्स टू अवॉयड people coming in unnecessary and last if not the least I think government and daily bulletin kadva portale what is happening and what is their plan of action for covid because lokamadhe boy padla what is the plan of action how they are going to take up how they are going to do and that has to be specified and well put up and before I wind up let's appreciate the services of lot of people जायत लोकांनी हेच्यान काम केलां हेल्थ वर्करांनी फ्रंटलायन वर्कर्सांनी डॉक्टर्स तांकां पीपीई सारना तांकां सारकी फॅसिलिटीज देखून मेळ्ळो नाय तांकां कलेक्टर साउथ दे आर डुईंग अ लॉट ऑफ वर्क सॅनिटायझेशन पासून सारकें केलें ना एअरपोर्ट सॉरी तुगेले स्टेडियम्स जावं तुगे बसीस जावं तुगेले चॅकपोस्ट कांय केलो ना सी दॅट दीस थिंग्स आर ऑर्डर दीस इज मोर इम्पॉर्टंट लोकां गेले भंय पडे आहाय हे 2 दिसांनी म्हाका सदां चीफ मिनिस्टर आय एक्सपेक्ट द चीफ मिनिस्टर टू क्लियर आउट डाउट्स एंड फिनिश let there be something which will help the common man and बारीक एक लोकांक एक न्याय मेळणी दिगंबर बाब रेल्वेन आता ते प्रवासी चड पॉझिटिव्ह मेळपाक लागले रेल्वे बंद करची अशी थांबे पहिली गजाल म्हणजे रेल्वेक परमिशन गोंयांक थांबपा खातीर कित्याक दिलें हांव नकळो ह्या परिस्थितीक आतां रेल्वे सगळ्यो रेल्वे सेंट्रल गव्हर्मेंटान कॅन्सल केले इनफॅक्ट तिकेटी बूक केल्यो तांकां सुद्दां एडवान्स व्हर म्हटल्या पूण ताजे मदीं ज्यो 2 ट्रेनी आयल्यो त्या ट्रेनींनी आमकां इतले डॅमेज केले ते पळया म्हणजे आतां ताजे मुखार न्ही आतां बाब रेजिनाल्डान सांगले त्या भशेन दोतोर फ्रंट लायनीचेर नर्सीस फ्रंट लायनीचेर हेल्थ वर्कर झगडटात कलेक्टराचो स्टाफ झगडटात ऑफिसर्स झगडटात स्टेशनाचेर वतात थंय रावतात पेशंटाक पॅसेंजरां रिसीव करपाक आतां प्रॉब्लेम कितें जाला काल हांव इन्फॉर्मेशन घेतलें वता ज्यो केसीस मेळ्ळ्या पळय आतां पेशंट जे पॉझिटीव जाले ते वेगवेगळे भोगिनी आशिल्ले आतां तांकां सगळ्या भोगींतल्या लोकांक सोदून हाडचें पडलें तांकां क्वॉरंटायन करचें पडलें ही जबाबदारी कोण घेता आतां म्हणजे केदें व्हडलें प्रॉब्लेम आतां ऑफिसर्स आर वर्कींग अंडर स्ट्रेस एंड स्ट्रेन तांचेरूय प्रेशर येता न्ही आतां स्टेशनाचेर ते फ्रिली मेळटात पेसेंजरांक हांकां तांकां ज्या जाग्यार तांकां स्टेडियमाचेर व्हरतात थंय ते मेळटा आतां कोणाक कितें मेळटा कांय कळना न्ही आतां कोण थोडे जाण वचून सोयऱ्यांक हात दिल्लो आसतलो आनी कितें आसतलो स्टेशनाचेर येतकीर भायर कोणी आसले तांकां हॉस्पिटलांत गेले स्टेडियमाचेर कोण थोडे जाण जेवण घेवन गेल्ले म्हणटा ते अशे तरेतरेचे प्रॉब्लेम आसा आनी केसीस एका 2 दिसां भितर वी हॅव जम्प फ्रॉम म्हणजे आमी जे ग्रीन झोन आशिल्लो म्हणटालो पळय तर वी आर हेडिंग टुवर्ड्स वीच झोन आय डू नॉट नो बिकॉज वी ऑलरेडी आत्तां इन्फॉर्मेशना प्रमाणे 38 मरे 38 केसीस वी हॅव 38 मागीर ही परिस्थिती पळय आसा ही परिस्थिती भयानक आसा म्हज्या कोतान गोंयच्या दृश्टींतल्यान हे झूप करून ग्राफ वयर चडपाक वेळ लागपाना
आनी तातूंतल्यान स्टाफ डिमॉरलायज जातलो आनी जें कितें इतलें काम केल्लें इतले त्रास काडिल्ले एवरीथींग गोज इन वेन विथ दीस आतां ते भितले स्टेशनार वचपाक हांगा वचपाक थंय वचपाक की स्टाफाचे तांचे कडेन त्या भशेन किट्स ना ते कितें घालून आसता आतां बॉर्डरीचेर आतां बाब रिजनल्डान सांगलें पळय ते म्हणटा पत्रादेवीक बी 500 ट्रक येता 500 ट्रिपी मारतात येतात परते वतात कितें कितें हाडून मॅटेरियल घेवन तांचेर कितें कंट्रोल आसा कोणाचो म्हज्या कोतान सरकारान खरें म्हटल्यार एक स्टेटमेंट काडपाक जाय डेली की बॉर्डरी वेल्यान कितल्यो गाडयो भितर सरल्यो कितल्यो गाडयो भायर गेल्यो कितें तरी इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय बुलेटीन इश्यू करपाक जाय सगळे बॉर्डरी वेल्यान कळपा खातीर नाजाल्यार कांयच कंट्रोल ना ते कोण ड्रायव्हर येता कितले तांचे बरोबर हेल्पर आसता कोण आसता म्हणटा कितें जाता आनी तांकां कोण विचारना त्या बॉर्डरीचेर कितें तांचें आसा म्हणून कांय कळना ही आज परिस्थिती आसा हाजेर म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन लक्ष घालून सरकारान म्हणजे आज काल इतल्यो केसी मेळ्ळ्यार सरकाराची परिस्थिती कितें जाली ती पळय म्हणजे थंय वातावरण कितें जालें तें पळय मडगांव स्टेडियमाचेर हांगा थंय आनी फाल्यां समज 1000 लोक आयले 2000 लोक आयले जाल्यार कितें खंय दवरतलो तांकां आनी कितें करपाचें Sir, how you see the passengers also not provided with food or water at Kathoda? Yeah, I have raised a point there. I have said Kerala has given free quarantine for 14 days, have given free food, have given free SIM card. Please understand, I am giving you an example what is happening in Kerala. So the rest is history. Whatever you are speaking is history in Kerala. प्लस आतां मायग्रंटाक आज आयकोता रिपोर्ट येयला लेटस्ट 1200 हुंय थोड्यान गेले की तांकां टिकेट्स काण दिताय म्हूण प्लीज यू हॅव टू व्हेरीफाय दीस आनी मायग्रंट आनी लोकांक मुगे शिटकावणी प्लीज डोंट पे एनीथींग जे कोण लोक वाटेर स्टँडर्ड आहाय तांकां मातशें मॅसेज वचनी डोंट पे एनीथींग युअर गव्हर्मेंट इज पेईंग फॉर द ट्रेन इट इज अ फ्री ट्रेन वीच इज गोईंग जे लोक मायग्रंट्स आहाय तांकां फ्री ट्रेन ती कोण 1200 रुपया बी गेले आनी हिंगा थिंगा कोण कोण कितें कितें करूं लागला तेजेर मातशें दोडो बडोवपाक It is said that the report has been delayed. That's why they was been. That's why. The report has been delayed. It seems. Sorry. The report. Ah. The passengers has been delayed. It seems. That is why. That's why they was starving over there at Kathoda. No, see what has happened now. It's practically it's not possible. See, some people come in the night. Some people come in the morning. Vasco's testing center closes in the night. The only test which is open in the night section is the GMC one. So those who go to Vasco can't take a test. So thanks सगळ्यां थिंग रात आणि 24 hours मायज होते चड स्टेशनाचे उरले there is a coordination between number of people and the number of tests can be made is not varying. It should be proportional. There are more people coming in and less number of tests. So that's why people have been delayed. Collector staff, all staff, people, stadium staff are doing a very big job. तेज्या कोत्ता इथे even दोतोर पडे GMC आहे इथे महाराष्ट्राचा पेशंट किती येता डेली टू GMC they are at risk. दोतोर नर्सीस ती कितली रिस्काची आहे गव्हर्मेंट शूड फ्लड तांकां सॅनिटायझेशन थिंग फ्लड जावपा जाय GMC तुगे ऑल पॉयंटाचेर. So my question to you, Flatashi Jenton Mulunu. Yeah, Flatashi. Davoli Airport is a defense airport, and they may be going to go for the maintenance work for there during the monsoon. And as equivalent to the MPT, I mean monsoon so Are you trying to tell me defense is not to bring our people and create? Is it defense is? Are you trying to say because of defense we should not bring people in? Defense is to protect the country and the people. There is no reason at all. If at all somebody is giving the reason, he must have gone out of his head. Maharashtra, just now there is a tweet from the minister. He says, I'm happy to bring all the people from who are stranded all over the world to Maharashtra. And there is no tweet, I'm happy to bring all people who are stranded outside from Goa. लोक ऑलमोस्ट रडोंक लागले तांकां जेवण ना ते वताय कुवेट गल्फांत जावं तुगेले लंडन तुगेले आनी ऑल फ्लायट्स आर कमिंग इन. वॉट आर वी डुईंग? आर यू ट्रायंग टू टेल मी दॅट डिफेन्स एअरपोर्ट फॉर whom? Defending the country over the people. सी दोन हें जालें वंदे भारत मिशन पळय आहा ताचे 2 फेजीस जाल्यो दोनूय फेजीक गोंयचो एअरपोर्ट तांणी इन्क्लूड करूं ना.
म्हजे इन्फॉर्मेशना प्रमाणे चीफ सेक्रेटरीन म्हाका फाटीं सांगिल्लें की आमी गोवा गव्हर्मेंटान ऑफिशियली लेटर बरयलां asking for permission of Civil Aviation Ministry and External Affairs Ministry for landing of charter flights. ते जर तांकां परमिशन मेळ्ळें जाल्यार म्हज्या कोतान प्रश्न सुट्टलो डायरेक्ट फ्लायट्स डायरेक्ट आतां एजन्सीज दे आर विलिंग टू सेंड द गोवन सीफेरर्स डायरेक्टली बाय फ्लायट ते ताबडतोब तांणी परसू करून घेवपाक जाय. MHA permission दिला standard passenger हाडपा already दिला. MHA has already given passengers to bring standard seafarers and all people who already given. जालें? Yeah. थँक्यू.